गणेश चंद्रकांत गावकर, अध्यक्ष श्री लयराई देवस्थान शिरगाव. म्हणजे जात्रे दिसा भाविकांच्यो ओटी भरपाचे कार्य जे आसात त्यो महिला वर्ग खूबसो येता थंयसर, सो तेका लागून एक स्पेशल थोड्यो सूचना दिवपाच्यो दिसता ह्या वर्साक म्हाका. त्यो भाविकांनी म्हाजी सामकी विनंती आसा की त्या सूचनांचें पालन केलें जाल्यार आमकां सगळ्यांक बरें पडटलें, आमकां यंत्रणा सांबाळपाक मातशी बरी पडटली. तितून जाता कितें की पूर्ण दीसभर जात्रेच्या दिसा महिला वर्ग आनी फॅमिली ओटी भरपा खातीर आनी पांयां पडपा खातीर येयल्लेले आसता. परंतु जाता कितें की आमच्या जात्रेचो दीस आसल्या कारणान ठराविक वेळ हो जात्रेच्या कार्याचो वेळ आसता, जो देवस्कीचें कार्य आसता तें करचें पडटा. आनी तें कार्य करीत आसतना समज जर तर भावीक भितर जर तर देवळान वचून गर्दी केली जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम क्रिएट जाता, जास्ती गर्दी जाता आनी चेंगरा चिंगरी जावपाची दाट शक्यता आसता. सो तेका लागून हांव आतां विनंती करतां की तो टायमींग कोणाक खबर नाशिल्लो, पूण ह्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक विनंती करतां की त्या टायमान कृपया महिला वर्ग आनी फॅमिली ज्यो आसात तेंच्यांनी त्या टायमाचेर तो जो टायम आसा दिल्लो टायम त्या टायमाचेर देवळान एंट्री करपाचें टाळपाचें, जिणे करून आमकां थंय त्रास जावचो ना. जें देवाचें कार्य आसा तें तेंकां वेवस्थीतपणे त्या करुनी आनी तेच्या नंतर सगळ्या भाविकांक खबर आसा की तेच्या नंतर 5 दीस आमची जात्रा उरता आनी तेच्या नंतरूय ओटयो भरपाचो कार्यक्रम करपाक मेळटा. ओटयो लेट पर्यंत भरली म्हणूनय कांय प्रॉब्लेम येना. सो तेका लागून सगळ्यांक विनंती आसा की तो जो टायम आसा तो टायम हांव जाहीर करतां. सकाळीं 11 वाजल्या पासून दनपारां 3 पर्यंत देवस्कीचें कार्य जें आसा तें भितर जाता आनी तेका लागून भाविकांक थंय अन्य भावीक समाज जर तर भितर आयले जाल्यार त्रास जावपाची शक्यता जास्त आसा. सो तेका लागून महिला वर्ग ओटी भरपाक येतात पळय तर ह्या टायमाचेर कृपया देवळान येवपाचें टाळपाचें अशें हांव नम्रायेन मागतां सगळ्यां कडेन. तसोच तेच्या नंतर जो फुडलो टायमींग आसा तो सांजचो 7 म्हणजे 5 ते 6 ह्या टायमा भितर जें स्टार्ट जाता तें रातच्या 1 पर्यंत ह्या टायमार जे भावीक धोंड जे उज्यांतल्यान वचपा खातीर येयल्ले आसतात ते दर्शन घेवपा खातीर देवळान येतात आनी तेंची गर्दी जी आसा ती चड आसता. आनी त्या गर्देंतल्यान महिला वर्गांक भितर एंट्री जावपाक त्रास जातात. तशेंच रातच्या 8 जो दनपारां 12-1 देवाचे जे प्रस्थान जाल्लेलें आसता ते रातच्या 8 परत तेचें आगमन जाता देवळांत आनी त्या वेळाचेर भरपूर गर्दी जाता. आनी मागीर समज जर तर महिला वर्ग भितर देवळान जर तर आसात जाल्यार तितून चेंगरा चेंगरी जावपाची शक्यता जास्त आसल्या कारणान थंय मागीर कंट्रोल करपाक आमच्या हातीन कांय उरना. तेका लागून कृपा करून तो टायम सुद्दां एवॉयड करपाचो सांजचे जवळजवळ 6-7 उपरांत रातचे 1 पर्यंत. कृपा करून महिला वर्ग आनी फॅमिली देवळान एंट्री करपाचें मातशें टाळले जाल्यार बरें जातलें. ह्या टायमा भितर हांगासर जी आसा ती भरपूर गर्दी आसता आनी तो टायम जर टाळलो आमी जाल्यार आमकां खूब मदत जातली तुमची. आतां ओटी भरपाचो कार्यक्रम जो आसा किंवां ओटी भरपाचे जेंचे कोण हें आसता थरलेले आसा तेंच्यांनी दुसऱ्या दिसा पासून फुडले 5 दीस किंवां तेच्या नंतर 8-10 दीस आमचे आसतात त्या दिसान केन्ना येवन आपली ओटी जी आहा ती भरपाक येता किंवां दर्शन घेवपाक कांयच हरकत ना. सगळें दर्शन ते देवा कडेन सगळें आपलें जें मागणें जें आसा तें देवा पर्यंत पावलें वता आनी आशिर्वाद सुद्दां मेळ्ळें वता. सो तेका लागून सगळ्या भाविकांक जास्तीत जास्त विनंती आसा की गर्दी करच्या पयलीं आपूण गर्देन एवॉयड करून तो दीस सोडून जात्रेचो दीस सोडून दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा 4थ्या 5व्या दिसा पर्यंत ओटी भरपाचे येवन देवळान प्रयत्न करपाचे अशी सगळ्यांक नम्रायेची विनंती करता. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.